देवाचे उतर ह्या नियाळ माळान सगळ्यांक तुमकां माया मोगासो येवकार। आमी विज्ञानीक प्रगतीच्या संवसारांत जियेवन आसा। थोड्याच घड्यांनी सगळो संवसार आमी भोंवंक सोदता। कितली विज्ञानीक प्रगती आमी आपणायल्यार पासून थोड्या सवालांक विज्ञानीक जाप दिवंक शकना। प्रगते बरोबर जिवितांत संतोष शांती समाधान आमकां गरजेचें। मनशा जिविताक अर्थ सोडवण शांती समाधान कोण दिता? एके कुशीन मनीस प्रगतीची पावलां सोडून आसा तर आनी एके कुशीन मोतीक शांती आत्मीक समाधान सोदून रेतीर मंदिरांत पवित्र जाग्यार लोक वयता ते देखता। पयशे भांगार आनी ग्रेस्तकाय आसून पर्यान मोतीचें समाधान सोदून लोक हिंगा तिंगा भोंवता। पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणांत आमच्यो सुखी वळखुंचो वेळ हो जावन आसा। जेजू म्हणटा, हांव गेलो जाल्यार तुमकां आडावेचें, हांव वसोना जायन जाल्यार शारती तुमचे सोरी येवचो ना, पूण हांव गेलो जाल्यार ताका तुमचे सोरी धाडटलो आनी तो येतलो तेन्ना पातका विशीं निती विशीं आनी निर्णया विशीं तो संवसाराक गुन्यांवकार करतलो। पावलो आनी सिलासाक पटकिरो अपराध मानून बंदकणीन घातलो, पूण तांणी जेजूचेर विश्वास दवरलो आनी तांकां सुटका फावो जाली। आमचे जिणेक अर्थ संतोश आनी सुटका जाय तर जेजूचेर विश्वास दवरचो गरजेचो। मागुया, सोम्या तुजेर विश्वास दवरूंक म्हाका शिकय। म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं। आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव।